kita tukar mięso dan Bapa, busuk kita tukar mięso dan Bapa, busuk kita tukar mięso dan Bapa, busuk kita tukar. Jesus morredouro, Jesus mukarkanu, Jesus ciktung Bapa mukarieta. Jesus morredouro, Jesus mukarkanu, Jesus ciktung Bapa mukarieta. Mięso dan Bapa, busuk kita tukar. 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 बापाचे, पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. प्रिचेस्तानो, आज पवित्र सभा साद्या काळाचो 10वो आयतार असो मनयता आनी आज भोव पवित्र तृतीयेची दोबाची परब मनयता. भोव पवित्र तृतीय म्हळ्यार देव बाप, देव पूत, देव पवित्र आत्मो, ते एक जण पूण एक देव. हो गूट आनी हो गूट आयच्या दिसा आमच्या मनांत आमी सांसपूंक वावरूंक हे मिसा भेटेन मागुया. आनी दिनवासनेची भेट मोची आनी तुमची देवाक मानता तसली जावं. जायते पावटी आमच्या जिवितान हें पवित्र तृतीयेचें व्हडतेपण आमच्या जिवितान आमी स्विकारूंक चुकल्या. असल्या आनी हेर साबार चुकीचे वेळार याद करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं आमचे चुकीचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोरपोदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भणेंदो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मोनान चिंतून तोंडान चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो प्रात, हो म्हजो प्रात, हो म्हजो व्हड प्रात. हे पासत घेवन सदांच आंकवार मरी सगळ्यान देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भणेंदो म्हजे खातीर आनी आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Krishna
संसारे सोवेस मोरा देवा सुर्गीच्या राया सुपूत विधान देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करताव आम्ही तुका देव वाजताव तुझ्या तोडबोय भोवा पासो आम्ही तुका वाढताव मोहिमा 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 देवा कुंचोरके शांती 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 ताच्या हिस्टाक संसारी सुम्याचे Jezu Chrysta Bapacia eklia suta Sumia Deva Deva ciśnienie Tu संसाराचे पाकाटाय आमची काकूतको तुम बापाच्या हुस्व्याक पोसलाय आमचे मागणे ऐकून घे मोहिमा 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 देवा कुंचोरके शांती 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 ताच्या हिस्टाक संसारी कित्याक पवित्र आत्म्या Deva Bapace moime Jezu Chrysta Ekloc tu powi Ekloc tu ishmo Ekloc tu Prattuja. प्रचेश्टानो हे पिडेक लागून आमकां सगल्यांक मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक मेळ्ळो ना ही जाणविकाय आसून ही मिसाची भेट आमी तुमा दर एकल्या पासत भेटयता ह्या गोड दिसांनी देवान आमकां राखून सांबाळूंक आमच्या गोंयांत ही पिडा अदिकान अदीक वाडत आसा आमकां राखूंक मागुया दोतोरां नर्सी पासत जे लौकीक ह्या वावरान गुल आसात तांचोय उकडास करुया ही पिडेक लागून जायती जाणां नोकरी ना जावन निर्शिल्यांत आमकां सगल्यांक बरवसो मागुया भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर आमच्या गोंयचो आस्कारी ताका फुडें घालून देवाचो आदार आशिरो आमकां दर एकल्याक मागुया देवा आमच्या बापा तुज्या कोंडीत जिवितान आमी भाग घेवच्याक तुवें तुज्या सासणीक शब्दाक आनी पवित्र करणाऱ्या आत्म्यांक संवसारांत धाडून तुजो विचित्र गूट मनशांक उगडापो केलोय खरो भावार्थ तुवें आमकां उच्चारूंक दिला
देखून सासणीक त्रित्वेचो प्रताप आमी गायता आनी तिचे सोक्तेच्या पोरजोडीत कोरण्यांनी तिचें एकपण ओळखून तुमकां तेगाय जाणांक एका देवाक कालतेपणी आमी पोरनिपाट करता. सगल्या काळजान तुमची मोहिमा वाखणटा आनी ही आमची बोजवण तुमकां मानो म्हूण मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचप. स्वर्बिस्पोरान फॉर्मायलोल्या त्या पोरमोणे आपल्या हातांनी 2 फातरी घेवन मोयजेस भोव सकाळी दोंगरार चडलो. स्वर्बिस्पोर एका कुपाच्या रुपान देंवलो आनी मोयजेसाशी येवन उबो रावलो. मोयजेसान स्वर्बिस्पोराचें नांव वाखाणलें. स्वर्बिस्पोर ताचे फुड्यान गेलो आनी उद्गारलो, स्वर्बिस्पोर स्वर्बिस्पोर, दोयाळ मोवाळ काळजाचो आनी सोंसणीकायेचो देव, बोलेपणाचो सागोर आनी भोव विस्वाशी. आनी मोयजेसान वेगीच साश्टांगी पडून ताका नमस्कार केलो आनी म्हणलें, स्वर्बिस्पोरा, आतां हांव तुका मानवला जाल्यार तूं आमच्या सांगाता राव म्हूण हांव मागतां. पोरजा खरेंच गोरबिश्ट, पूण आमची खोटेपणां आनी आमची पातकां बोगोस आनी तुजें दायज कशें आमकां घे. देवाचें उतोरें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे परी गावून जातलो. सगळीं म्हणुया. स्वर्बिस्पोरा, आमच्या पुर्वजाच्या देवा, आमी तुजी स्तुती कोत्ता. मान आनी वडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. तुजें वैभवी आनी पवित्र नांव वोत जावं. मान आनी वडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. जबाब. तुज्या पवित्र मोहिमेच्या मंदिरांत आमी तुजी स्तुती कोत्ता. सोगता वयर मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणाक. तुज्या राज्याच्या शिवासोनार आमी तुजी स्तुती कोत्ता. सोगता वयर मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणाक. जबाब. तूं सोमदिराचो थाव घेताय आनी केरुबी वयर बसलाय. आमी तुजी स्तुती कोत्ता. सोगता वयर मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणाक. जबाब. अंत्रोलाच्या मोळबार आमी तुजी स्तुती कोत्ता. सोगता वयर मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणाक. जबाब. भाग्योन पावलून कोरिंतकारांक बरयलोलें दुसरें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, कुशालबोरीत जायात, सोपून जायत वचात, एकामेकाक हुर्बा दियात, एका मनाची जायात, शांतीन जियेयात आनी प्रितीचो आनी शांतीचो देव तुमचे सोवे आसतलो. पवित्र उमो दिवन एकामेकाक नोमान करात. सगलीं भावार्थी तुमकां नोमान करतात. सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुम्हा सोमेस्ता सोवे आसूं. देवाचे उतर हें उद्गार.
इमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जो आसा, जो आसतलो आनी जो येतलो त्या देवाक. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जुआंवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Moima tuka somia. जेजून निकोदेमाक म्हणलें, देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो, इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर कास्तीचें फॉर्मोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जो कोण ताचेर विस्वास ठेवता ताका कास्तीचें फॉर्मोण ना, पूण जो कोण ताचेर विस्वास ठेविना ताचेर कास्तीचें फॉर्मोण पडलेलें आसा, कित्याक ताणें देवाच्या एकल्याच पुताच्या नांवार भावार्थ दवरूंक ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी. Wakami tuka Krista. प्रिचस्ताना आज पवित्र सभा भोव पवित्र त्रित्वेची दोबाजीक परब मनयता. भोव पवित्र त्रित्वी म्हळ्यार कितें काय? आमच्या दोतोनींक आमकां शिकयल्लें, देव बाप, देव पूत, देव पवित्र आत्मो, ते एक जाणटे तरी एक देव. प्रिचस्तानो सादेपणान ही उतरां वो ह्या उतराची समजणी आमी काडूंक वावरुया. हे जण म्हळ्यार कितें? ते एक जण, एक देव. जण म्हळ्यार सादे भासान आमकां समजूंक जाल्यार, समज म्हण तूं हांव एक जण देव बाप, समजुया फादर जॉन दुसरो जण देव पूत, समज तिसरो PMP आमचो पवित्र आत्मो, ते एक जण हांव फादर जॉन PMP. जणांची इल्लीशी समजणी घेवंक ही आमकां उदाहरण. ते एक जण एक देव कशें जावंक येता काय? पयचे आसतना कांय जाण हें समजूंक वावुरले. देखीक एकलो लंडनचो एक चिंतपी अशें म्हणटा, उदक ते एक भासांनी आमी पळोवंक येता. उदकाची ऊब येता ती स्टीम, तें उदकूच एक भास उदकाची. आनीक एक भाशेन उदक पळोवंक येता तें उदक व्हांवता तें लिक्वीड. उदकाची आनी तिसरी बाजू आसा ती निबोर फातर कसो, ताका आमी झेल म्हणटा. ऊब उदकाची, उदक व्हांवता तें लिक्वीड, आनी उदकाचो फातर जाता तो झेल, सगळें मेळून उदकूच. आनी हो चिंतपी म्हणटा, हे भाशेन आमी भोव पवित्र त्रित्वी आमच्या मनान समजूंक वावरूंक येता. भाग्यवंतीन आसता लॉयल पवित्र सभेत एक व्हड भाग्यवंत. तो भाग्यवंत त्रित्वी समजून घेवंक कशें म्हणटा,
तो संगीताचो आदार घेता हो गूट समजूंक. आनी तो अशें म्हणटा संगीतांत एक कॉर्ड निर्माण जातलें जाल्यार 3 नोट्स हांची गरज. धो, मी आनी सोल. आनी हे 3 कॉर्ड जेन्ना बाराबर वाजयतात तेन्ना एक कॉर्ड जाता. आनी भाग्यवंतीन आसतलो हे विशीं नियाळ करून म्हणटा भोव पवित्रत्वी अशीच बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो जेन्ना घडटात तेन्ना तो एक देव हें आमी समजून घेवंक येता. भाग्यवंत पॅट्रीक पवित्र सभेंत आनीक एक भाग्यवंत तो हो मिस्तेर समजून घेवंक जेवणा काळांच्यो वस्तू वापरता. आनी तो म्हणटा एक कालाफूर, एक क्लोव, ताका 3 पाकटे आसात पूण ते 3 पाकटे वेगवेगळे न्हय पूण ते एकूच कालाफूर. आनी हाचेर नियाळ करून तो म्हणटा भोव पवित्र त्रित्वी अशीच ताका दोशी करूंक जायनात. देव बाप, देव पूत, देव पवित्र आत्मो ते एक जण खरे पूण एकूच देव. प्रित्य आसतना पवित्र पुस्तकांत ते त्रित्वेची खबर आमकां मेळटा काय? दुबाविणें वय. जेजून जेन्ना पवित्र स्नान घेतलें भोव पवित्र त्रित्वी थंय हाजीर आसली. बापाचो आवाज आयकूंक आयलो, हो म्हजो आपुरबायेचो पूत, ताचें तुमी आयकात. जेजू पवित्र स्नान घेवंक जॉर्दान नदयेंत उबो आसलो आनी जेजूचेर पारव्याच्या रुपान पवित्र आत्मो देंवलो. देव बाप, देव पुत्र, देव पवित्र आत्मो जेजूच्या पवित्र स्नाना निमित्तान आमकां दिसून येता. जेजू स्वर्गार वेचे आदीं प्रित्य आसतना जेजून आपल्या शिसांक जमा करून म्हणलें आख्खे देश लोकांक वचात आनी बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी म्हणून तांकां पवित्र स्नान दियात. प्रित्य आसतना आज जेन्ना पवित्र सभा भोव पवित्र त्रित्वेची दोबाजीक परो मनयता तेन्ना आमचे लागीं कितें मागता काय? हो गूट जाल्यार आमकां समजूंकूच येना आनी तो दुबावूच ना. प्रित्य आसतना हे परबे निमित्तान आमी समजून घेवंक जाय तें हें आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान दिसान दीस कितले पावटी आमी भोव पवित्र त्रित्वेचें नांव काडटा. जेन्ना आमी कसलेंय मागणेक सुरवात दिता तेन्ना बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी म्हणून आमी सुरवात दिता. कितले पावटी दिसांतल्यान आमी हे त्रित्वेक उलो करता पूण आमकां ही जाणविकाय आसा काय आमी भोव पवित्र त्रित्वेक उलो करता म्हूण? ताच्या आश्रयाखाल रावूंक आमी खरेपणी वतरेकता? हे भोव पवित्र त्रित्वेक आमच्या जिवितान बाळगूंक आमी वावुरता? घोडेके परबे निमित्तान ही जाणविकाय अदीक आनी अदीक आमच्यान आमी निर्माण करची गरज. आनी दुबाविणें प्रित्य आसतना जें एकपण ह्या देवपणांत आमकां दिसून येता तें आमी आमच्या जिवितान दर एकल्यान जिवोवची गरज. ही दिशा हे परबे निमित्तान आमकां दर एकल्याक मेळूंक हे मिसा पेटेन मागुया. सगळीं उबी रावया. हे वेळार आमचो भावार्थ जागोवन आमच्या भावार्थाची स्वता व्हडल्यान उच्चारुया. सोत म्हणटा देवा, सोर पदवेदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकलेच पुता आमच्या सुमया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं घोर सांबाळलो, आंकवार मोरेतायन जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयेंतान जिवे आनी मेल्ल्यांची मुणसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें,
कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. हे वेळार आमच्यो कांय गरजो आमच्या मोगाळ बापा फुडें आमी घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आमच्या धर्माचे गूट खोलायेन नियाळूंक आनी समजता ते भाशेन पोरजेक ताची शिकवण दिवंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपल्या हातांत घातलेली जबाबदारी पाळटना कसलोच वेगळोचार करिनासतना सगल्यांची एक सारकी मोगान उर्बेन आनी जबाबदारेन सेवा करूंक तांकां केरीत करपा मागुया. जायत्या गोराब्यांनी ल्हान ल्हान वस्तूंक लागून जोगडीं किजिलां जावन रोगताचीं भाव भयणां लेगून एकामेकाक वळखो नासलेले परी जियेतात. असल्या कुटुंबांतलें सगळें वायट काडून उडोवन दर एका कुटुंबाक देवाचो मोग एकवट आनी कृपा वसूंक बापा लागीं मागुया. आमी हांगा एकठांय जाल्लीं सगलीं त्रिएका देवाची खोल ओळख घेवन एकामेका सोबें मोगान एकवटान आनी कुरपेन जिवंक आमकां केरीत मोजत मागुया. थोड्योश्यो घडयो गीत रावन आमच्यो खासगी गरजो देवा फुडें घालुया. बोधयाळ बाबा, आमच्यो दर एकल्याच्यो गरजो तुका थाव्यो. फावो त्या मापान त्यो आमकां मेळ्यो म्हूण आमी मागता. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन.
म्हज्या भाव भणींदो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपोदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेके पवित्र सोबेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर मानून घेवन सर्वेस्पोर आमच्या देवा, भावार्थान आनी मोगान पवित्र त्रित्वेचें नांव उच्चारून तुका भेटयता ती आमचे सेवेची देणी पवित्र कोर आनी तांचे वरवीं आमीच तुका सदां वंपलोलें बलिदान जावंक निर्मी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोरांकाय उबारता. सर्वेस्पोरा आमच्या देवाक दिन वासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोरपोदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे एकलेच पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं एकूच देव, एकलोच सर्वेस्पोर. पूण तुमी एकूच देव आसता, एकूच जण न्हय. बगोर एकाच देवाचे तेग जण. तुवें उगडापो करून दाखयलोलो हो तुज्या मोहिमेचो गूट आमी तीर भावार्थान सोत मानता आनी तुज्या पुताची तशीच पवित्र आत्म्याची तीच अंतर नासलेली मोहिमा कालतेपणी वळखता. खोऱ्या आनी सासणाच्या देवा, एक एकल्या जोणाचो विशेक गूण आनी तेगांचें एकूच सैम आमी संवसारकी मोहिमा वंदून तुका आमी पोरणीपाट करता. हीच मोहिमा वाखाणून देवदूत आनी सर्गींचे दोलबार एकाच ताळ्यान तुजें किर्तन निरंतरी गायतात. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सोगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोकोत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेची आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. तेच पुरीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली.
तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणली, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाडताचो गोठ पोरगोठोया. Gesù melo, Gesù ci bonzala, Gesù novia pietomo, Gesù novia pietomo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. आमच्या सोंपून गेल्ल्या पासत मागुया. पुनरुज्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची ही काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकुवार मारी देवाची माई संगती तिचे पोती बागेवन झुजे, बागेवन धर्मदुता, बागेवन झुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा, सोरवंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. भोव पवित्र त्रित्वेक आमी उलो करता तितलेय फावटी हे देवपणाचें व्हडतेपण आमी आमच्या जिवितान अदीक आनी अदीक स्विकारूंक शिकूंक जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या मोक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळलेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय
पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जोजी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सोवी आसूं तुमचे आसते तुमकां म्हणून एकामेकाक प्रितीन शांती दियात. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काढले आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काढले आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराची पाप काडटात ती शेडीच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान देखून आमी सुभागी. सुमयाचे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोशा जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव चड मोग करतां जेजू आनी तुका मोशा ओतम्यांत शेवूंक हांव वाशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटां. तुजे सरशिल्लो घडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थना. सोद पदवेदार देवा आमच्या बापा, ह्या दोबाजीक पोरबे दिसा तुका तुज्या पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आमच्या एका देवाक भावार्थान पोरनिपाट करून ह्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला. तुमच्या जिवान ओदीक ओदीक आमकां बोर आनी तुमच्या मोगान आमा सोमेस्तांक सुपूर्णायन एक कोर. हे पोरी ह्या संवसारान भावार्थान चलतना आनी शेकी स्वर्गार तुमकां रूप रूप पळयतना सगळें आमचें जिवीत भोव पवित्र त्रित्वेची निरंतर दिनवासणी आनी वाखाणणी जावं म्हूण मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं प्रचेस्ताना. ह्या दिसांनी आमच्या गोंयांत ही पिडा जायत्या जाणांक जाल्या. तुमी ताका बोली पडची न्हय म्हूण आमची विनंती. तुमी तुमचो सांबाळ करूंक वावुरचो. बेगीनूच हें सोंपूं तुमी परतून इगोर्जेंत दिसची म्हूण आमची विनंती. सगळीं बरीं करून रावात. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुम्हा सोमेस्तांचेर आशिर्वाद घालूं. भोव पवित्र त्रित्वेचो आशिर्वाद घेवन तुमचें जिवीत व्हडतेपणान तिच्या आसण्यांतल्यान जिवंक क्रिस्ताचे शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे बुडूक